भाटीकर कॅन्डिडेट दिता म्हणून आसा आनी पयर तुमी ते मिटिंगेक खंय आशिल्ले. सो फोंडेची परिस्थिती कितें आहा? भाटीकाराक कॅन्डिडेट करतात आनी तुमचें मत कितें आहा? भाटीकाराक कॅन्डिडेट करता म्हणून अशें खंयचेच पार्टीचे कोणें उलयलां अशें हांवें आयकूं ना. मे बी स्वता भाटीकार सांगता आसतलो आपल्याक तिकेट मेळटा की आपूण कॅन्डिडेट म्हणून. पार्टीन येता आतां पळय कशें आसा ना, फाल्यां ह्या BJP सरकाराचेर ना खूश कोणी आमदार किंवा तांचे कोणी पदाधिकारी किंवा दुसरे पार्टीचे जर काँग्रेसीन येवपाक शकता, आमी प्रत्येकाक आडोवपाक शकना. पार्टी जर वाडयतली जाल्यार सगळ्यांक घेवचेच पडटली न्ही आमकां. हाजो अर्थ तोच कॅन्डिडेट आसतलो किंवा ताकाच तिकेट दितले म्हणून कोणें सांगूं ना. सांगला जाल्यार तुमी सांगात म्हाका. सो ताका आतां तिकेट कन्फर्म ना म्हणटा तुमी अजून? म्हाका खबर ना. आतां पळया, हांव एज अ काँग्रेसाचे लिडर किंवा जनरल सेक्रेटरी हे सोडून एज अ पर्सन एक तुमी म्हाका जर विचारत जाल्यार म्हजें मत आसा पार्टेन घेवचो. कित्याक पळय, ताणें भाशा सुरक्षा मंचाचेर पयलीं लढला, ताचें एक चिन्ह जालें. दुसरें 2022 मोगोचेर लढलो, शिवाचें चिन्ह जालें. तिसरें लोकसभेक ताणें कॅप्टन विर्याटोक सपोर्ट करूं ना, काँग्रेसीक सपोर्ट करूं ना. ताणें पल्लवी देपे खातीर कमळ हातान घे म्हणून सांगलें लोकांक. मागीर जेन्ना फोंडेचे आमदाराचें मरण जालें तेन्ना ताजे नंतर ZP इलेक्शन आयिल्लें. ताका जर खरोच असो काँग्रेसीन येवपाक जाय आशिल्लो, पार्टी स्ट्रेंथन करपाक जाय आशिल्ली जाल्यार ZP इलेक्शनाक तो काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करतलो आशिल्लो. फोंड्या जर ZPक पळयत न्ही जाल्यार BJPची ZPची मतां तश्शी आसा. काँग्रेसीची मतां कमी करून ताणें आपूण असो म्हणून दाखयलो. तो स्वता खातीर हे करपाक सोदलें, ताणें पार्टी खातीर करूं ना. म्हणून म्हजें स्वताचें मत, हांव म्हजें मत पार्टीच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशनाचेर आनी प्रेजिडेंटाचेर थोपना. पूण म्हजें मत आसा आतां ताका घेवचो. बाय इलेक्शनाक ताणें आमच्या कॅन्डिडेटा खातीर किंवा आमचे जे कोण पळय कोर कमिटीचे म्हणजे बरे जे कार्यकर्ते आसा तांच्या खातीर काम करचें. फुडले टिकेटीक ताणें क्लेम करचो. पार्टी स्ट्रेंथन करपाक जर तो येता म्हणटा आमी ना म्हणपाक शकना न्ही. वॉट इफ ते कॅन्डिडेट तिकेटी खातीर येवपाचें न्ही? मागीर तेंच जातलें न्ही. आमी दोनदा जीप भाजून घेतल्या काँग्रेसीन, वळवयटा अजून हें दुखणें वचना आमचें. आज सुद्दां तुमी पळयलां आसतना लोक विचारता आसतना आमकां दारार वता आसतना पयलो प्रश्न कितें करता? तुमी येतात इलेक्शनाक आनी मागीर गायब जातात. आं, तुमी येतात आमदार निवडून आयल्यारूय गायब जाता, पडल्यारूय गायब जाता. म्हणून हांव कितें म्हणटा, ताणें येवचें. पार्टीची आयडियोलॉजी ताका खबर आसचें ना. कित्याक भाशा सुरक्षा मंच RSS मोगो पक्ष एक थिंकींग आशिल्लें तेजें. अशें सगळें जेन्ना मनीस काँग्रेसीन येता, एक 6 म्हयने ताणें काँग्रेसीची आयडियोलॉजी कितें, पार्टे खातीर काम करचें आनी तिकेट घेवचें. हें म्हजें मत हांव सांगता. हांव म्हजें मत लिडर ऑफ ऑपोजिशनाचेर आनी प्रेजिडेंटाचेर थोपपाक शकना, ताजें दुसरें कितें आसतलें. पूण लोकांचें म्हजें फोंडें कितें जाता, हांव उजगांव वचप पयलीं आमी फोंडेचो भाग आशिल्लो. म्हजे भुरग्याचें शिक्षण फोंड्या, मार्केट फोंड्या, चडसो टायम उजगांव जितले वाळपय मतदारसंघान वतना तितले फोंडें उरता. लोकांचे व्ह्यूज जे आमकां येता पळय ते आमी पार्टेक सांगपाचें. हांवें सांगलां म्हजें मत. ताचे कडेन विनेबिलिटी आसा. लॉयल्टी सुद्दां इम्पॉर्टंट न्ही. विनेबिलिटी आसली म्हणून जायना. लॉयल्टी कितली आसा, कित्याक इतल्या पार्टेन भोंवून आयिल्लो मनीस न्ही तो. लॉयल्टीची कोण गॅरंटी दिता? जर लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी प्रेजिडेंट जर आतां तुमी काल पळयलां आसतलें ब्लॉक म्हणटा आमकां वचून सांगूं ना म्हणटा घेता म्हणून. जेन्ना जातलें तेन्ना आमी विचारतले न्ही बाबा लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक आनी प्रेजिडेंटाक की ताज्या लॉयल्टीची कोण गॅरंटी घेता. जर लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी प्रेजिडेंट जर ताज्या लॉयल्टीची गॅरंटी घेता आमी काम करतले. आमी पार्टेचे मनीस, आमी पार्टेक काम करना म्हणना. आमी आमचें जें मत आसा जें लोकां कडल्यान येता ते व्ह्यूज मांडल्या. MP आसा सावथाचो, येदो व्हडलो सावथाचो आमचो MP आसा. MP खातीर ताणें काम करूं ना. आतां जर MPक काय प्रॉब्लेम ना, लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक काय काम प्रॉब्लेम ना, प्रेजिडेंटाक ना जाल्यार आमकां काय ना. पार्टी जर ते म्हणटा ताजी लॉयल्टीची गॅरंटी आमी घेतात म्हणून आमी काम करपाक रेडी आसा. म्हजो एकूच मत की ताज्या लॉयल्टीची जो पळय पार्टेन गॅरंटी घेता ताणें सगळें सांगपाची हाज्या लॉयल्टीची गॅरंटी आपूण घेता, आमी काम करपाक रेडी आसा.